दुबई सावन हांव 2011 वर्साक परत आयलो, आनी परत आयलो तेन्ना हांवें तेन्नाय हांवें चिंतूंक ना की हांव परत पालकार भितर सोदतलो असो म्हूण चिंतूंक नाशिल्लें. अशेंच चांदोर म्हाका एक काम आसलें आनी हांव चांदोर त्या वदान गेल्ले कडेन हांव म्हणलें चल मिलाग्रिसागेर भितर सरून ताची खबर घेवया, कित्याक जायतो तेंप मेळूंक नाशिल्ले. सो भितर सरलो हांव तांगेर खबर घेवपाक ताची. तेन्ना तांचो तियात्र रिलीज जावचो आसलो फुलां, आनी ह्या तियात्रान मेन भुमिका करतो आमचो मॅथ्यू आराउज करपाचो आसलो, पूण मॅथ्यू लंडन गेलो आनीक तांचो कलाकार तांकां ना जालो. सो तेन्ना ते एक नवो आर्टिस्ट सोदताले, आनीक तियात्र सुरू जावपाक एकूच सुमान आसलें. आनीक तेन्ना जेन्ना हांव भितर सरलो तेन्ना आनी जेन्ना ताका गोमलें की हांव दुबय सोडून परत आयलां गोंयांत, तेन्ना ताणें आनी वगत करूंक ना, रोखडोच म्हाका आपले म्हाका सांगलें तूं आपले तियात्रान काम कोत्ता तयार आसा करूंक, आनीक हांवें वय म्हणलें आनी ताणें रोखडीच आपली स्क्रिप्ट दिली आनी फाल्यां म्हणपाक लागलो प्रॅक्टीसीक यो. हांव म्हणलें बरें, बरी भुमिका आसली, इट वॉज अ व्हेरी नाय एकदम एक चॅलेंजींग रोल कसो आसलो तो म्हाका. आनीक आमचो त्यो तियात्र हीट जालो. ताज्या उपरांत मिलाग्रीस असेंब्ली इलेक्शनाक बसलो आनी तेन्ना ताणें तियात्रांचो ब्रेक घेतलो आनी सगळ्या एक्टरांक सांगलें बाबा आपूण ब्रेक घेता, तुमकां दुसऱ्यांक कोणाकूय चान्स पडटा जाल्यार वसा. आनीक पावसाचो तेंप आसलो ना इलेक्शनाचो ते सिजन म्हणटू हांव वसूंक ना कोणाकूय. उपरांत पावसाच्या सिजनाकूय ताणें तियात्र काडलो पूण तेन्ना म्हाका घेवंक ना. हांवें म्हणलें आतां हांव परत आयलां परत स्टार्ट करता सुरवातेक सान म्हाका ओडोंक ना. सो गोडेक म्हणलें तो म्हाका ओडोंक ना कोण लोक ओकोना. सो हांवें म्हणलें तितलें घेवन बसूंक ना हांव ताचें. पूण ताज्या उपरांत ताणें एक तियात्र काडलो क्रिसमस सिजनाक, आनीक हांव रावतालो तो फोन करतलो म्हणून, पूण हांव नको कांय ताज्या लागीं म्हजो नंबर नासलो वो कितें. आनीक ताणें एड घातलो ताजेर म्हजो फोटो नासलो. सो दुसरें आनीक त्याच दिसाक म्हाका दुसरें डॉमिनीक कारवालोन फोन केलो. सो हांवें म्हणलें ओके ताणें एड घातला म्हाका फोनूय करूंक ना तियात्राक लागून, सो म्हजी गरज ना कशी दिसली म्हाका. आनीक हांवें डॉमिनिकाक वय म्हणलें आनी डॉमिनिकान म्हजो फोटो घेतलो, फोटो घातलो पेपरार स्क्रिप्ट दिली. दोन दिसांनी म्हाका मिलाग्रिसाचे जो स्टेज मॅनेजर आसलो मिनीन मायना ताजो फोन आयलो, आरे तुका मिलाग्रीस कितले दीस जाले सोदता ताज्या लागीं तुजो फोन नंबर नासलो तो तुका. हांवें म्हणलें कितें जालें फोन ना तो तुका तियात्रान घालूंक तियात्रान तुजो आहलो ताका. सो हांवें म्हणलें काम कर तूं ताका फोन नंबर दी म्हजो आनी हांव उलयतां ताज्या लागीं. सो ताणें म्हाका मिलाग्रिसान फोन केलो. हांवें म्हणलें मिलाग्रीस हांव म्हाका दिसलें म्हणलें तुवें तुजें कास्ट फूल कास्ट घालून जेन्ना तुवें फोटो घातलो तेन्ना म्हाका तुका म्हजी गरज ना कशी. आनी जेन्ना म्हाका डॉमिनिकान कन्फर्म आय मीन फोन केलो हांवें ताका वय म्हणलें, तर तो म्हणलो ना जावचें ना पळय तूं आपलो इतलो वर्सांचो एक्टर आनी कितें आपले आमी बाराबर काम करून आयल्या. तुमी बरोबर त्या तियात्रान तूं ताज्या बरोबर नासलो? नासलो, पूण तरी आसतना हांवें ताका सो स्टेजी केल्यो. जेन्ना एल्विस मास्कारेनस म्युझिकल शोवाक भायर गेलो तेन्ना ताजो रिप्लेसमेंट कसो हांवें त्यो सो स्टेजी केल्यो तेज्यो त्या तियात्रान. आनी त्या उपरांत आनी खंयच्या खंयच्या डायरेक्टरांक कोण आसा? डॉमिनीक कारवालोक नाचलो हांव, मागीर कॉमेडियन मायकल, अनिल पेडणेकर, ग्लोरिया फेर्रांव, मागीर कॉमेडियन लेजली, हांचे भायर जे एल सी प्रोडक्शन, मागीर वेलेन्सियो वाज गीत तियात्र ताजो. आनीक एक गीत तियात्र जेन्ना जालो तेचो एक म्हाका एक किस्सो उगडास जाता. पळय म्हाका दिसता हो उगडास मागीर पळोवया, पूण ऑडियन्सांक एक धाकटोसो क्लिप दाखोवया. शुअर शुअर. नाव कितें म्हणलां तुवें तुजें? नाव कितें म्हणलां? नायट कार्मेल जावं, डे कार्मेल जावं, तें म्हाका पळोवंक ना. हे दोगांय मनशाक हे म्हज्या घरांत एक पाव पासून धरूंक मेळचो ना. बाबा बाबा आसा तुवें तुमी रावत, हे घरांत तुमकां एक पाव पासून दवरूंक अधिकार ना. जाल्यार तुका सांगता आमकां पापा मामा म्हणून तुकाय अधिकार ना. आयज तुमच्या काजराचे वरस ना,
आम्ही तुमका विश करून काढली तुमके राव घेऊक ना रावाकू चालत तुम्ही तुमच्या पोटात भुकाचे वळवळे पडल्यात आमका भुकाचे भुकेचे वळवळे पडू ना कोण तुझ्या कोण्याचे उमळे आमच्या डोळे मुखर येतात तोच ती नाटका करू आमच्या पुताचे निसंतन करून म्हणून आमका तुझे पिरा दिसता होय जाल्यार वो तुझ्या पुताक आणि खाक्यात बसारी खेळवायचा फर्स्ट ऑफ ऑल आम्ही किती तरी तो एक जोक काय इन रियलिटी किती तरी म्हणतालो होय गीत तियात्र ॲक्च्युली हांवूच करपाक आसलो पूण कांय कारणांक लागून तो रोल मागीर हांव प्रॅक्टिसीक पावना जालो आनी कितें आनी एंटनी सिल्वेस्टर करूंक लागलो पूण जेन्ना एंटनी सिल्वेस्टर भायर वचपाचो आसलो तो रोल परत म्हाकाच आयलो आनीक जे दिसाक तियात्र आसलो त्या दिसाक हांव वयर घरारसान पडलो सांजचो 7:30 तियात्र सकाळचो 11 सुमार हांव घरारसान पडलो आनी कंप्लिटली अनकॉन्शियस हॉस्पिटलांत म्हाका व्हेलो 3 हांव सिंधिदान आयलो आनीक म्हज्या लागीं उबो रावंक जायनासलें देवा लागीं मागतालो एक्स फ्रॅक्चर फ्रॅक्चर ना जाल्यार पुरो म्हणून कित्याक म्हजे फाटी फाट सारकी उबो रावंक जायनासलें पूण लकीली सगळे रिपोर्ट नॅगेटीव आयले आनीक दोतोरान सांगलें कांयच ना पूण आमी तुका एडमीट करूंक सोदता आनी म्हाका तियात्राचो हुस्को 7:30 तियात्र हावजफूल तियात्र आनी हांव वचो ना तियात्र कॅन्सल जातलो लास्ट मिनट कोणाक हाडून उबें कोत्तलें कित्याक मेन रोल आसलो तो आनीक अशे तरेन हांव दोतोरा लागीं झुजोन फर्स्ट डिस्चार्ज घेवन डबल डोज पेन किलर्स घेवन हांव तियात्राक वचून उबो जालो आनी तो तियात्र हांवें केलो हीच खरी तियात्रिस्टांची कीड हीच कीड आमकां सतायता आनी देखूनच पालकाचेर जायते पावटी आमी चॅलेंज कशें घेतात आनी मुखार वेतात हांव जाणा ह्यो चॅलेंज घेवप तितलें सोंपें न्हू तेच भाशेन हांव जाणा की जायते पावटी जायते रिप्लेसमेंटूय तुका करूंक पडल्यात ऑन द स्पॉट हें करप तितलें सोंपें न्हय आनी जायत्या कलाकारां लागीं हें घडना तरी आसतना हांव तुका परबी भेटयतां आनीक आमागतां ह्या तियात्र पालकाचेर जें तुवें पावल दवरलां तें पावल तुवें अशेंच मुखार व्हरूंक तर हांवें स्टेटमेंट केला तरी आसतना तुज्या मनांत खरेंच हो तियात्र पालक आसा तो वेंगेन धरून रावपाची तयारी आसा वय आयज मेरेन ह्या पालकार उबो आसा आनीक समजता फुडाराकूय आसतलो म्हणून ह्या पालकार जायते तरेचे डिफिकल्टीज आसा जश्यो की फायनान्शियल डिफिकल्टीज आसता डायरेक्टरांक पालक माचेर हाडपाक जेन्ना नवे कलाकार माचेर येवंक सोदतात तेन्ना तांकां खूब त्रास जातात हॉलां मेळनात जावं मेन म्हणल्यार लोक जायना आनी कित्याक लोकांक तींच तोंडां पळोवन सुवूय जाल्या गोडेक हातूंत आमचोय गुन्यांव आसतलो कित्याक एक एक जायते पावटी अशें घडटा की एक नवो कलाकार जावं नवो तियात्र भरणार एक तियात्र पालकार घेवन येता आनी तातूंत कांयच आसो ना सो लोकांक अशें दिसता की होय लोकांक अशें दिसता की आमचे पयशे उदकान गेले कशे पूण आनी हाका लागून जे बरे कलाकार आसात जे नवे आनी बरे कलाकार आसात ते खरें कितें बरें घेवन माचेर येतात तें पळोवपाक आमकां ऑडियन्स जायना देखून ह्याच पासत आमी आमच्या प्रुडंट मिडियाच्या माणका मोतयां कार्यावळींतल्यान थोडे क्लिप्स दाखोवन हो तियात्र कितलो घोट आसा कितलो अखंड आसा ह्या तियात्रांतल्यान कितें बरेंपण आसा हें आमी दाखोवपाचो प्रयत्न केला म्हणटकच ह्या तुज्या स्टेटमेंटांतल्यान जो हांवें स्टेटमेंट केला तूं पालकाक वेंग मारून रावतलो काय म्हूण हातूंतल्यान आमचे ऑडियन्स आतां तुवें म्हटलां ते भशेन ऑडियन्सान असले तियात्र येवचे आनी पळोवचे होय होय आनी तुमकांय प्रुडंट मिडियाक जावं तुमचो प्रोग्राम आसा मानका मोतयां हाकाय आमी चड उपकारी कित्याक तुमी नवे कलाकारांक वयर काडपाक जाय तो प्रयत्न करतात अशे इंटरव्यू जावं प्रोग्रेम्स धाकटे धाकटे प्रोग्रेम्स करून जावं तियात्र जेन्ना माचेर चलता तांचे व्हिडियो क्लिप्स जावं लोकांक हो तियात्र प्रोमोट करपाक तुमी जायतो आदार करतात आनी अशेंच तुमी करीत रावचे कित्याक अशें केलें जाल्यारूच लोकांच्या नोदरे मुखार जे नवे कलाकारांची कला आसा ती नोदरे मुखार येतली जावं जे नवे एक्टर्स कलाकार मार्केटांत येतात ते लोकांच्या नोदरे मुखार येतले आनीक लोक तांकां पळोवंक हॉलांनी येतलो आनी तेन्नाच की जेन्ना लोक नवे कलाकारांक पळोवंक हॉलान येता तेन्नाच की हो पालक जिखतलो आनी आमकां नवें नवें कितें पळोवंक मेळटलें
हांव तांका म्हज्या फुडाराचो पुताच्या फुडाराचो चुरो करूंक केन्नाच दिवचो ना, केन्नाच दिवचो ना। तूं अशें कित्याक करता? म्हज्या भावान ब्रायनान टिमींतलो कित्याक भायर घातला? आमी तुका कितें म्हणून वायट केला? म्हजो भाव फुटबॉल म्हणलें सारको दिसो ताका असलो धंदो दिना काय आंकल, ताच्या स्वप्नाचो चुरो करिना काय, ताच्या स्वप्नाचो चुरो करिनाका? दोगांच्या स्वप्नाक लागून एक पावट म्हज्या फुडाराचो चुरो जाला। आतां हांव म्हज्या पुताच्या फुडाराचो चुरो जावं केन्नाच दिवचो ना, केन्नाच दिवचो ना। तियात्र पालकाचेर तो न्हेसता आसतना जायते फावटी तुजी घरचीं तुजेर बेजार जाताच आसतली? जातात, कित्याक तियात्र काबार जावन लेट घरा येवचें पडटा। स्पेशली म्हजी बायल भरपूर बेजार जाता म्हज्या घरकान, तिका नाका हांव तियात्रान काम केल्लें, कित्याक जायते फावट तियात्र लेट सोंपता, लेट घरा येवचें पडटा, आनी अशें जाताना कितें वाटेर उपशोक घडोतो कितें म्हणून ती भियेता, आनी हाकाच लागून तांकां मातशें भिरांत दिसता आनी नाका आसता। पळय आनीक हे तियात्र नाचप तितलें सोंपें न्हय, खूब अवघडी, खूब अडचणी आनीक खूब त्रासांक त्रासांतल्यान वाट काडून मुखार वचचें पडटा। तर चडश्यो तुका कसल्यो भुमिका आवडटात? भुमिका म्हाका नॅगेटीव भुमिका जावं कॅरेक्टर्स करपाक म्हाका आवडटा, कित्याक नॅगेटीव भुमिका जायते शेड्स आसता जे हेड्स उजवाडाक काडूंक मेवतात। होय, आनी कला अकॅडमीच्या सर्तींनी तूं नेसला आसतलो कॉम्पिटिशनान? होय, 4 वर्सां सेगीत नेसलां, कॉमेडियन लेझली, कॉमेडियन मायकल आनी अनिल पेडणेकर हांच्या तियात्रांनी हांव नाचलां। पूण तातूंतल्यान थोडे भोव तुका आनीक नवें कितें तरी शिकोवंक मेवलां आसतलें? होय, जसो की जेन्ना आमी स्टेजीन भायर प्रोफेशनल लायनीन काम करतात तेन्ना तितले टॅक्निकेलिटीज आमकां आसनात, पूण जेन्ना आमी कला अकॅडमीच्या सर्तीन जेन्ना भाग घेतात तियात्रा सर्तीन तेन्ना जायते कितें आमकां नव्यो वस्तू शिकूंक मेवतात, जावं स्टेज मुवमेंट्स कसो आसचो, लायट्स कश्यो घेवच्यो, जावं तुजे डायलॉग डिलिवरी कशी जावची, जायत्यो नव्यो टॅक्निकल ज्यो वस्तू आसतात त्यो आमकां हांगासर शिकूंक मेवतात। आमचे लागीं वेळूय खूब थोडो आसा, तरी आसतना आयज जायते तरणाटे पालकार येतात, पालका वयल्यान न्हेसतात आनी रोखडेच दुसरो तियात्र येता म्हटल्यार आपूण डायरेक्टर जातात, अश्या डायरेक्टरांक तूं कितें सांगूंक सोदता? हांव सांगूंक सोदतां म्हणल्यार जरी तर तुमच्या भितर कला आसा आनी तुमकां दिसता तुमी फॉरेन कितें बरें आनीक नवें माचेर हाडूंक सोदतात जें लोकांक आवडटलें म्हणून जाल्यारूच ह्या पालकार येवचें, ना तर बेश्टें कितें घेवन आयलें जाल्यार लोकांकूय तें आवडना आनी मागीर नवे कलाकार फॉरेन कितें बरें कितें दाखोवंक सोदतात तांकां मार बसता। देखून तुमकां दिसता जरी तर तुमी बरें कितें एक नवें आनी बरें कितें माचेर हाडूंक शकतात जाल्यारूच तियात्र बरोवचो, जावं दिवड वेता म्हणून गायंदोड गेलो अशें जावंक पावना। होय, खरेंच तुवें तुजो मोलादीक वेळ आमच्या उतराक पाळो दिलो आनी आमच्या संगताक सारलो, त्या पासत प्रुडंट मिडियाच्या नांवान हांव तुमकां काळजंतान देव बरें करूं। तुमकांय चडान चड काळजंतान देव बरें करूं, तुमी तुमचो वेळ म्हाका दिलो म्हणून देव। आनी इतल्यानूच डॅकोस्टा संगताक आयची माणकां मोतयां ही कार्यावळ सोंपयता आसतनाच एक धाकटोसो संदेश, जेन्ना आमी आमचें गोंय सोडून परदेसांत तियात्र घेवन वेतात तर सगळ तियात्र मोग्यांनो आनी संगीतकारांनो एअरपोर्टाचेर आमकां एक सवलत आसा, आमी जीं इंस्ट्रुमेंटां घेवन वेतात तीं थंय रजिस्टर करून तर आमी घेवन गेले जाल्यार आमी परत घरा येतना आमकां कसलीच अडचण जायना आनी कस्टमाकूय सोंपें जाता आनी सोंपेपणी आमच्यो वस्तू आमच्या ताब्यांत येतात। ही कार्यावळ तुमी बरे भाशेन पळयली, आमची भासाभास तुमी आयकली, त्या पासत प्रुडंट मिडियाच्या नांवान हांव तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा। आदिवस।